ताज्या भितर कसल्याच तरेचे कला अकादमीचे खंयच्याच व्यक्ती कडल्यान खंयच्याच स्टाफा कडल्यान कसलेच तरेची ढवळाढवळ एका सेकंदाक जायना. ताज्या खातीर जे पंगड ह्या सर्तीत सहभागी जाल्या तांच्यांनी आमचे परीक्षण मंडळाचेर विश्वास दवरून ते जो निकाल दितले तो निकाल निश्चितपणान पारदर्शक निकाल आसतलो. पारदर्शक त्या दृष्टिकोनांतल्यान तुमी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करतले आणि जो निकाल फुडें येतलो तो तुमी सगळे जाण मानून घेतले अशें हांव आस्त बाळगितां आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. ए ग्रुप कॉम्पिटिशन तुमकां सगळ्यांक येवकार. ह्या सर्तींतलो हो निमणो तियात्र. हो निमणो तियात्र सादर करता सेंट डॉमिनिक ड्रामेटीक ट्रूप मेर्सीस आनी तियात्राचें नांव जावन आसा जबाबदारी. बरोवणार जोकीम डायस आनी दिग्दर्शक निलेश महादेव हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी कला अकादमीचे माचयेर येवचें. येवकार. कला अकादमीचे वतीन तुमकां एक फुलां आमी भेटयता. पयले बरोवणार जोकीम डायस, तियात्राचो दिग्दर्शक निलेश महादेव. देव बरें करूं. तुका एक सांगपाक खोस भोगता की ह्यान फुडली तियात्रिस्ट आमी सगळे माया मोगान जियेतात हांगासर आनी आमकां तियात्राची खूब व्हडविकाय आसा. तियात्र अकादमीचो 12वो चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन 10 ते 16 मार्च पासून हांगा जावपाचें आसा. तातूंत 10, 11 आनी 12 ह्या 3 दिसांक दिसाक 2 तियात्र जातले आनी मागीर दिसाक एक तियात्र जातले. सगळ्यांनी येवन त्या भुरग्यांची उमेद वाडोवची. सकाळ पयले आसा ते 10:30 आनी दुसरो आसा 5 ते भायर आमचो तेंच्यांनी तियात्र अकादमीन बॅनर लायिल्लो आसा. आयज हो 49व्या तियात्र सर्तींतलो निमणो तियात्र. हो मार्च म्हयनो एप्रिला पासून हे फायनान्शियल इयर सुरू जाता आनी हें आमच्या तियात्रिस्टां खातीर व्हडली खोशयेची गजाल आसा. गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन ऑफ तियात्र कॉम्पिटिशन आमचें जातलें. त्या खातीर सगळ्यांक उर्बे बरी येवकार. हो आमचो निमणो 49 तियात्र कॉम्पिटिशन निमणो तियात्र आनी फुडलें इयर आसा पळय तें गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन. देव बरें करूं. Okay, just introduce the song without talking to me. Okay.
म्हजें नांव सिमरन रॉड्रिगीस आनी हांव सांताक्रूज गांवांतलें. तर आयज ह्या तियात्रान जबाबदारी कितें रोल आहा? हांव 3 कातरां म्हणटा, एक दुओ, एक त्रियो आनी एक कोरल. एक सांग तुमी अपार्ट फ्रॉम सिंगींग तियात्रान आनी कितें तुमी म्युजिकल कितें? हय, हांव म्युजीक शिकता आनी शिकयताय. वायलीन हरशीं म्हजें मेन इंस्ट्रुमेंट वायलीन आनी गिटारूय जाणा हांव वाजोवपाक आनी किबोर्डूय. तर तुमकां सोंपें पडटा की कातार करपाक म्युजिशियन? या, एज अ म्युजिशियन डेफिनेटली आमकां कान आहात, सो इट बिकम्स मच इजियर. आनी कितें चॅलेंजींग आसा? कॉम्पिटिशन आसा जाल्यार कॉम्पिटिशन सिंगींग अपार्ट फ्रॉम अदर तियात्र? कॉम्पिटिशन इज डेफिनेटली मोर डिफिकल्ट बिकॉज तुका सारकें बिटार येवंक जाय, मागीर कातराची ती लिरिक्स याद उरूंक जाय. एक्टिंग केन्ना करता? एक्टिंगाची आवड? हय, म्हाका हांवें केला, धाकटे रोल केले हांवें, पूण व्हडले घेयना हांव चडशें. ल्हानूच? हय, 12 वर्सां जालीं हांव तियात्रान काम करता, चडशें कॉम्पिटिशन आनी भायल्या तियात्रानूय हांवें कातरां म्हटल्या. तर ऑल सेट फॉर? येस, थँक्यू. स्मेतलबाई, तुमकां खूब तेंपार आमी परत स्टेजीर पळयतले आयज. हय. कितें जर्नी तुजी? खूंय दिश्टीत पडना? माय जर्नी स्टार्टेड इन 2010. 2010 हांवें नाटकान काम करपाक चालू केल्लें. सो तियात्र, आमची कोंकणी नाटकां, मराठी नाटक स्पर्धा, हातूंत सगळ्यांनी हो एक्सपिरियन्स खूब मोलादीक आसता. तो पर्सनली ग्रो करपाक हेल्प करता, प्रोफेशनली ग्रो करपाक हेल्प करता. सो कॉम्पिटिशन म्हटल्यार
हांवें स्वताक खूब इम्प्रूवमेंट पळयल्या लायक ओवर द इयर्स 2010 ते आतां 2024 मेरेन खूब हेल्प केला म्हाका ड्रामान टू गेन कॉन्फिडन्स. इट हॅज इनक्रीज्ड माय पार्टिसिपेशन लेवल, पब्लीक स्पीकिंग, कम्युनिकेशन स्किल्स एनहान्स केल्या. सो खूब पर्सनली म्हाका हेजो खूब अनुभव येयला आनी खूब म्हाका तो हेल्पफुलूय पडला. तर हे आयज 49 तियात्रां फुडल्या वर्सा 50 वर्सां. तर हे हेजेर कॉन्फिडंट जशे परी तुमकां तियात्रान घेवपाक भाग मेळला बाब जोकिमान हाजे वयर तुमकां हांव मागता म्हणजे तियात्रान जावं नाटकान जावं स्टेज मेळप हें सगळ्यान व्हडलें भाग्य. सो हो जर म्हाका चान्स मेळ्ळो आनी हांवें फुडाराक मेळत रावलोय जाल्यार हांव करीत रावतलें. हांव नाटक करप किंवा कसलेंय तियात्र जावं मराठी जावं कोंकणी जावं हांव नाटक करप केन्नाच सोदचें ना. कित्याक आयज जे हांव आसा जो कॉन्फिडन्स म्हाज्या हितून आसा तो नाटकान आनी स्टेजीन म्हाका दिला. तर आयज जबाबदारी कितें आहा तुमकां आयच्या तियात्रान? सो बेजिकली हांव घराची चली आसता. सो चली जशी घर सांबाळटा तशें शिकताय आनी तशी तेणी आपल्या घराची जबाबदारी घेवची आसता. सो हो म्हजो होल रोल त्या हितून आसा. तर तूं हाव यू हें करता तूं विज्युलायज कशें करून परफॉर्मन्स दिवपाक हाजे वयर तरी जाय? See, everything happens. If you practice well, you always put up a good show. So, आमी प्रॅक्टीस केल्या, we have given our best. So, जेन्ना स्टेजीर पावता तो वेगळोच कॉन्फिडन्स येता, वेगळीच ती एन्थुजियाजम बॉडीन येता. सो तो पळोवपाक तुमकां फक्त स्टेजीर तुमकां येवचें पडटलें. अशे परी आयकलां की तुमी कांतारूय गावपाचे आहा. हय. तर कांताराची आवड तुमकां कशी? हांवें शास्त्रीय संगीत आय हॅव लर्न्ड क्लासिकल सिंगींग ऑलमोस्ट फॉर 7-8 years. मराठीन पयलीं हांव मराठी नाटकांनी सुद्दां कामां केल्या हांवें आनी संगीत नाटकांनी केल्या. सो अभंग गायन हाची म्हाका संवय आशिल्ली. तर कांतार म्हणपाक केन्ना अशें म्हाका डिफिकल्ट वचोंक ना कित्याक तो ऑलरेडी एक्सपोजर आशिल्लो म्हाका मराठी म्हणपाचो. सो कांय डिफरन्स असो दिसूंक ना, फक्त लँग्वेज आनी कांय ना. तर आयज तुमचें नांव पळयत जाल्यार लोक चड अपेक्षा धरून येता. तर हाजो प्रेशर चड आसता? हय, कित्याक ऑलमोस्ट लायक इतले तियात्र केले की सगळेच रोल खूब इम्पॅक्टफूल आसले. सो आतां ह्याय वर्सा कोविडा उपरांत आतां परत केला हांवें. सो इवन आय एम लुकींग एट लायक मायसेल्फ. हांव पळयता ती हांवेंनूय म्हजे कडल्यान खूब एक्सपेक्टेशन दवरल्या. जशें प्रिपेरेशन केलां तशें हांव बेस्ट दितलें आयज. तियात्र कॉम्पिटिशनाक चड चॅलेंजीस आसता परफॉर्म अपार्ट फ्रॉम कमर्शियल्स? ते सारके म्हणजे बट कॉम्पिटिशन एज सच दुसऱ्यां कडेन कंपेर करून हांव त्या कॉम्पिटिशनाच्या नजरेन पळयना. पण स्वताचेर लास्ट इयर जर कशें आसलें आनी ह्या वर्सा जर म्हाका बरें करपाक मेळटलें जाल्यार हांव तेजेर चड फोकस करतलें. ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच. चॉकलेट घे आणि पिला नको दी. पिला दी. डॅडी पयलीं काम करतालो न्हू वय पाय. कोण रावता? तांचो चेडो. तो बरो ना देखून ताणें म्हाका कसो कामाक दवरलो. तांचो चेडो? पूण तांचो एकलोच चेडो आसलो न्हू. हांव वळखता ताका. तो म्हाजे बरोबर शिकतालो. पूण ताची मामी डॅडी एक्सपायर जाली आनी तो लंडन गेलो अशें हांवें आयकल्लें. जाल्यार ह्या घरांत कोण तुवें कसो कर? रेमीचो भाचो. पळय बाय, आयज म्हजो पयलोच दीस. म्हणटच म्हाका घरांत जायतें काम आसा आनी म्हाका रांदूंकूय जाय. तूं चल बाय. ओके बाय.
मायरा तू आले किती म्हणजे तू मला ओरड देऊन सोडून चोरून घेऊन आलाय मामी प्लीज रिलॅक्स लुईस तू जाणं असलं मॅडम तुमचें नाव सांगा न्ही खंय रावता तुमी हांव मोनिका फेर्नांडीस मेर्शे रावतां ओके ह्या तियात्रान तुमकां कितें आयसा कितें कसलो रोल हांव ओपनिंग कोरलान म्हणटा कांतार म्हण ओपनिंग कोरलान आल्तो सिंगर आनी म्हाका एक दुओ आसा केन्ना सावन तुमी सुरवात केली तियात्रान नाचपाक तियात्रान हांव भुरगेपणीच्यानूच नाचतां हांव एक्चुअली सावंतवाडीचें पूण आतां आमी मेर्शे शिफ्ट जाला सो कॉलेजीन आसल्या पासुनूच म्हाका ही तियात्रान नाचपाची गावपाची खूब आवड तियात्रान तुमी हालीं सावंतवाडी तियात्र जाताले हय हय आमच्या टायमार खूब जाताले तियात्र तेन्ना गोंयासून बँड आसताले हाडटाले आनी आमी तियात्रान तेन्ना नाचतालीं हय तर आतां तूं खूब तियात्रान नाचता तुका कितें सांगता म्हाका खूब उमेद भोगता चड म्हटल्यार गोंया येवन ह्या तियात्र मळार जायतोच हें आसा म्हणजे स्कोप आसा आनी आपले टॅलंट दाखोवपाक बरी संदी मेळटा आमकां जाणट्यांकूच न्हय पूण भुरग्यांक कोंकणी भाशेक वयर काडूंक आमकां ही खोल संदी आसा आनी आमच्या डायरेक्टराक जाणें खूब तोकोस घेवन हो तियात्र घडोवन हाडला आनी आयज आमी तो कला अकादमीन कॉम्पिटिशनाक घातला तर आमी सगळीं जाणां आमच्या डायरेक्टराक आनी सगळ्या आमच्या एक्टरांक आनी सगळ्या तियात्र बरोयणार आनी पळयणारांक बरें आवडटा ऑल द बेस्ट थँक्यू जकीम बाब आयज तुमचे तियात्र हा लास्ट शो जबाबदारी हाजे वयर तुमकां कितें सांगपाक जाय आयज म्हाजो लास्ट शो आनी तियात्र हांव ह्या वर्सा एक्चुली करचो ना आहलो बिकॉज ऑफ माय हेल्थ प्रॉब्लेम म्हाज्या एक्टरांनी पयले सद्या हांव सगल्या एक्टरांक म्हाज्या एक्ट्रेस तेणी म्हाका फुडें काडलो जबाबदारी घेतली तेणें तियात्रा भाशेन म्हाजी तेणी आनी सगळ्यांनी म्हाका हेल्प करून इतलो हेल्प केला जावं टायपिंगाक जावन एसायक तेणी खूब तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तर ह्या फावटी 49 तियात्र कॉम्पिटिशन कला अकादमी मनयता फुडल्या फावटी 50 वर्सां जाता 50 वर्सां तुजी हातून कितली वांटेकार म्हाजी खूब आसतली फुडल्या वर्सा आनी हांव सामको ह्या वर्सा म्हाजो बरो हाती सस्पेन्स तियात्र म्हाजो स्टोरी सांगून हांव तुका लास्टाक कळटली कितें आहा पळय ती तियात्राची हेच्या परस हांव फुडल्या वर्सा बरो तियात्र करतलो कांय वर्सां फाटीं तियात्र 49 तियात्र आसा स्पर्धा घडोवन हाडलेली हाजे वयर तुमकां कितें सांगपाक जाय कला अकादमीच्या हिंगासर मारगांव हांवें 3 वर्सां केल्या हांवें थिंगासर पूण बरो रिस्पॉन्स मेळोंक ना म्हाका कांय 200 लोक जाता जावं 100 लोक जाता हिंगा पणजेन पळय आमचो लोक कितलो बरो वेगळोच लोक सामको आनी ते सामको एकदम बरो लोक आनी हे उमेद हाडटा करपाक पासून बरें हें करता आनी मारगांवचो लोक तितले हें ते नको कॉम्पिटिशन म्हणल्यार कितें पळय तें आनी हिंगसरले आमचो लोक एकदम हें
वेगळोच ऑडियन्स आसता. वय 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 वेगळो हें आसता. तर कितें अशें चॅलेंजीस कितें आसली तुमकां ह्या पावटी जबाबदारी तियात्र जबाबदारी म्हणल्यार आनी कितली नवी कलाकारां नवी कलाकारां ना म्हाजी वर्साचीच सगलीं या वर्साचे आमकां शेनाय मातशें चुकलें फावट नाल्यार तेंच आसतालें ताका शॉक लागून प्रॉब्लेम जालें ताका नाल्यार मेन रोल आमचें तेंच करतालें आनी तें शेनाय एकदम बरें एक्टर ताका कोण लागतलो ना अशें हांव हें करतां. तर तुमकां जो आयज तियात्र आहा बाब जो की मेरशे चडले लोक आनी चड फूल जाता तियात्र तेची जबाबदारी आनी चड प्रेशर आसता तुमचें. वय लोक सगळो हें करता सपोर्ट करता आनी आयज सगळो चडसो लोक मेरशेचो आसतलो आमचो अशें. चल ऑल द बेस्ट. या थँक्यू. म्हणून मोचे हे पूत अजूनही निदोर असा आयज मोडखोय लागूंक ना तकली सारकी बेजार जाल्यार देखो ओ पेद्रो आयज तोरी कामाक म्हजी चूक जाली म्हजें एकूच काम कर घे तुडू आनी म्हजें काम जिवितांनी गोडणी गोडलेली राजा सारक्या मनशाच्या जिवितान एकलोच रावतालो बावार्थान जियेतालो देवाकूच बागोली आपली मान एक बंगलो बांदलोलो तातूंत पडलो केलोलो तो देवाकूच म्हूण दवरलोलो सोबीत नेटयलोलो लोक करून दवरलोलो त्या दिसा देव येतलो त्या दिसा देवाक दितलो पोरा काटूस पेटेकारान दवरून भुरग्यांक रस्त्यार सोडटा. म्हजें नांव सांतान लुईस डिमेलो. हांव रायबोनचो गांवांत. म्हजो पाय पयलो आदल्या तेंपार बायलेचें एक्टींग करतालो. आदीं तियात्रान दादलेच बायलाचें एक्टींग करतालें तशेंच ते भशेन म्हाका म्हाज्या पायचें येयलां. हांवूय पयलो बायलांचेच कांतरां म्हणटा पूण आयज हांव ह्या तियात्रान एक नॅगेटीव रोल करतां. पयलो हांव पायचो रोल करतालो पूण आतां हांव एक नॅगेटीव तेच तरेचो रोल करता. लोकांक मानता जाल्यार पळोवया. तर पायचो रोल दुसऱ्यां कडेन जबाबदारी घेतली. हय आतां पायचो रोल ते म्हणटाले म्हाका कर म्हणून. हांवें सांगलें पळय सदांच हांव स्टेजीर येताच ओ पळय पाय येयलो म्हणटा लोक. सो हांवें हे फावटी चिंतलें कितें हांव पायचो रोल कसोच करचो ना. हांव करता जाल्यार भिलनाचो रोल करतलो. सो डायरेक्टर म्हणालो व्हेरी गूड आयडिया म्हणालो. सो आतां पळोवया लोक मानता वो मानिना जाल्यार. चॅलेंजींग रोल तुजो. हय म्हाजो चॅलेंजींग रोल आसा. आनी कशी तयारी तयारी आमची आतां पळय 2 म्हयने जाले आमी प्रॅक्टीस करता. तशी जायतीं एक्टरां आयज पावल्यार फाल्यां पावना. सगळ्यांक कितें ना कितें आसतात. तरी आसतना आतां आमी इतली तयारी केलेली आसा आनी आयज आमी आमचो शो प्रेजेंट करता. सो आमी मागता लोकांनी मानून घेवचो म्हणून.
इतली आमी तोकस घेतलेली आसा. ओके, हो जावन आसा 49 तियात्र कॉम्पिटिशन. हातून तुमी कितले भाग घेतले? हांवें आतां सद्याक 18 तियात्र केल्या. पूण तेज्या परस हय हांव दुसऱ्याकूय न्हेसतालो ह्या आदीं धाकटो भुरगो आसतना. सो हय 18 तियात्र आहा. 18 हितून भाग घेतला. हय सद्याक 18 ह्या डायरेक्टराचे 18 तियात्र केले हांवें. पूण त्या आदीं हांव पयलो कॉम्पिटिशनाक भुरगो आसतना न्हेसतालो. ओपन एरान तियात्र जाताले, कुरचोरें जाताले, माडगांव जाताले. तर फुडल्या वर्सा 50 वर्सां बरोवन येता तियात्र कला अकादमीची घडोवन येता. हय तर हातून तुका ही माती कितें जाय शिकपाक तुमकां मागता बरें सगळेंच बरेंच जाल्या पुरो म्हणून. ऑल सेट. या थँक्यू. समझा समझा पर बात एक बात आप भी याद रखो. आई वांट दैट प्रॉपर्टी एनी हाउ. ठीक है मैं निकलता हूँ. म्हाका थोडे भायर काम आसा. एक सायन जाल्या दुसरी वेगळूच काम जाल्या म्हणून देवा लागी मागता. भलायकी बरी असल्यार वयजाची गरज ना. साकापूत ताकाच मानवाल. ओ बाबा लाय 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 बाबा ओय हांवें तुका कितें तरी आवडीचें हाडलां. ही तुजी चॉकलेट. घे ही चॉकलेट. हें म्हणून सोद भायर हाडली येतली. हांव रोखडोच भायर वचून येता. ओके, तुमचें नांव सांगा आनी केन्नासान तुमी तियात्रान सुरवात केली? म्हजें नांव स्नेझल रॉड्रिगीस आनी हांवें सुरवात केली म्हणल्यार 2011. हय मेसे रावता. आयचो मेसेचो ट्रूप आहा. हय. ह्या तियात्रांत तुमची कितें भुमिका आसा? हांव एक डुएट म्हणटा आनी ओपनिंग म्हणटा. ओपनिंग म्हणटा. तर कितें सांगपाक जाय तुमकां? कितली कॉन्फिडन्स तुमकां ह्या तियात्रान नाचपाक? नाचपाक म्हणजे कॉन्फिडन्स आसात, पूण पळोवया सगल्यांनी मेळोन बरे भाशेन तियात्र घडोवन हाडला. सो दाखोवपाकूय सगळीं मातशी नर्वसूय आसा, पूण सगल्यांनी आपले 100% दिले जाल्यार सामको बरो जातलो. आनी डायरेक्टर वरवीं तुमकां जॉकींग तुमचे तेज्या वरवीं सांगपाक म्हणल्यार तो ह्या वर्सा घालपाचो नाहलो, पूण आमी सगल्यांनी एक्टरांनी मेळोन ताका खूब उर्बा दिली. उर्बा दिवन ताका सांगलें कोर आमी तुका सगळी हेल्प करता म्हणून. आनी तें आयकोन ताणें सगल्यांची सगळी एक जावन आमी तेचो तियात्र केलो. जबाबदारी वांटून घेतली. वय वय जबाबदारी. हय. आनी कितें सांगपाचें तुका? न्यू आतां एक्टर तुमी आतां इतलीं वर्सां जालीं माचयेर आसा, नवी कलाकार येता तांकां कितें तुमकां सांगता? सगल्यांनी येवंक जाय, आपली जी टॅलंट आसा ती दाखोवंक जाय लोकां मुखार. आनी हय. तर हेच्या भायर तुमी केन्ना दुसरे कमर्शियल तियात्रान? वय हांवें फ्रँकीच्या तियात्रान एक बारीकसो रोल केला. चड व्हडलें नासलें, बारीकसो रोल केला. आनी थोड्या डायरेक्टराच्या मदें तांच्या हातून हांवें काताराय म्हणल्या. तर ह्या आयज कॉम्पिटिशन जें जाता हाजेर चड प्रेशर आसता? कॉम्पिटिशन वय खूब प्रेशर आसता. चड करून डायरेक्टराचेर खूब प्रेशर आसता आनी एक्टरांचेरूय प्रेशर आसता. सगल्यांचेर प्रेशर खूब आसता. प्रेशर एज अ सिंगर तुमी दुसऱ्या सिंगराचे कोण चड तुमकां आवडटा? म्हाका आवड म्हणल्यार तशी सगळींच सिंगरां आवडटा, पूण चडशे हांव कमर्शियल तियात्रान जे कोण कातोरी आसता कोणचे कांतारां आयकता? हांव सगळीं कोंकणी कातरां आयकता. तशी कोण एक आवडीचें म्हाजें तशें ना, सगळींच बरी म्हणटा. ऑल सेट? हय ऑल सेट. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. Sama kaya gara po sa buwan siya.
ओके सचिन बाब तुमकां कितें सांगपाक जाय तुमचे आयज तियात्रान तियात्रा बद्दल म्हणजे हांवें ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10-12 वर्सां आदीं तियात्रान रोल केल्लो तालिगांव ग्रुपाक हांव करतालो न्हेसतालो ताजे उपरांत हांव बॅकग्रावंड म्युजीक करपाक लागलो आनी म्हणजे हांव तियात्राच्या एवरी इयर आय एम देर फॉर बॅकग्रावंड म्युजिक्स आनी ह्या वर्सा अशेंच मिन्स लकिली ड्रीम आशिल्ली परत केन्ना तरी रोल करपाक जाय पण सडनली एक चान्स मेळ्ळो की म्हाजो एक फ्रेंडूच रोल करतालो मयूर म्हणून पण ताजें नाटक आसलें आनी डेटी क्लॅश जातालो म्हणून अशेंच उलयता उलयता जस्ट करता रे अशें जालें आनी आय सेड ओके आय विल डू दीस टायम आनी आय एम व्हेरी हॅप्पी की ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी एंड एक बरो कॅरेक्टर करपाक म्हाका मेळ्ळा तियात्रान तियात्रान आदीं 10-12 वर्सां हांवें तियात्रान रोल केला नाटक म्हाका ऑलमोस्ट 20 वर्सां हांव नाटकान काम करता बट दीस इज माय थर्ड तियात्र 2 तियात्र आदीं केल्या हांवें आफ्टर 10-12 इयर्स आय एम डुईंग दीस फॉर फर्स्ट टायम म्हणजे हांव म्युजीक करतालो तियात्राचे एवरी इयर बट रोल खूब तेंपान करता म्हाज्या वांगडा म्हणजे स्मितल आसा शी इज लायक माय कॉलेज मेट स्मितलाक ऑलवेज हांव खूब वर्सांनी हांव म्युजीक करता स्मितल स्टेजीर रोल करता खूब वर्सां पळयता आयज सांगा ताका आसा सो चड बरें दिसता एंड द टीम इज गूड एवरी वन इज सपोर्टीव बऱ्यो रिहर्सल्स केल्या बरयलाय बरें डिरेक्शन बरें आसा होपफुली एवरीथींग वील बी गूड लायट्स आमचे डिरेक्टर निलेश सर तेच करतात सो ही इज वन ऑफ द इज लायट डिझायनर सो इट वील बी गूड येस येस थँक्यू मॅडम तुमचें नांव सांग म्हजें नांव मारिया मार्टिन्स हांव गांवान गोवा वेल्ल्याचें मॅडम ह्या तियात्रान कॉम्पिटिशन तियात्र आहा हातून कितले वर्सां जाली तुमी म्हाका 30 इयर्स क्रॉस जाली भाग घेतात हय ह्याच ग्रुपाक हय तर ह्या फावटी जावन आसा 49 तियात्र कॉम्पिटिशन फुडलो वर्सा 50 वर्सां बसतली तुमकां कितले उपेग पडली म्हाका ह्या भितर सरल्यार ह्या ग्रुपान अशें म्हाका जायतें शिकूंक मेवलें हांव रावंडाच्या तियात्रान आसता पूण म्हाका कॉम्पिटिशनाक म्हणल्यार आमकां बरें शिकपाक मेवता कितें तरी आनीक नॉलेज मेवता शिकपाक कितें बरें तुमची कितें भुमिका आहा म्हजी हांव मायचो रोल करता हितून चॅलेंजींग रोल आहा जबाबदारी सगळी तुजेर आहा हय तियात्राचे आनी दुसरें म्हणल्यार हांव भायर आसता म्हजो घोव सोरो पियेता भुरगीं आसता 3 जाणां सो घोव घेयनाच हें कांयच करिना सो म्हजें चेडूं आसता पळय तें सगळें हें करता लास्ट जबाबदारीचो तुमकां कितें सांगपाक जाय स्पेशली जोकींग बाबा जोकींग हांव सांगूंक सोदतां कितें तो इतलीं वर्सां जालीं तियात्र करीत आयला सो हाच्याय फुडें ताणें बरो वावर असोच दाखोवचो लोकांक मानता ताजो लोकांक वावर बरोच आनी म्हाका जाय की ताणें हाच्याय फुडें आनीक हाज्याहून बरें केल्लें आनी आमकांय तो सदांच एवरी इयर आमकां तियात्रान घालता आनी आमकां बरे बरे रोल दिता आनी म्हाकाय ताणें रोल होय रोल म्हाका ताणें बरो बरयला आनी वर्शीं पासून तो म्हाकाच बरो टफ रोल बरयता तुमकां पयलें सांगता ते तुमी रोल आहा तुमच्या इश्पा बरोबर बरयता हय तो आमकां जो कोण रोल कसो करतलो पळय ते चिंतून बरयता आनी म्हाका तो सदांच सांगता पयलो हे पाट बरो तियात्र बरयता पूण रोल तुका बरो बरयता आपूण म्हणटा जावं सॅड जावं म्हणजे रागाचोय दुखाचोय अहो कांतार बी कितें आहा तुमचें म्हाका हितून कांत आहा 2 कांत आहा हय
तुमकां कशें इन्स्पिरेशन कशें येयलें तियात्रान नाचपाक? तियात्रान नाचपाक म्हळ्यार हांव जायतीं वर्सां जालीं तियात्रान न्हेसता. अशें हांव ल्हान आसतना अशें इस्कॉलान बा अशें वन एक प्ले कोणाचो अशें केलो जाल्यार घरा येवन बा अशें करप आमकां ल्हान आसतना सावन म्हणजे तूं जाणा आदी भुरगीं अशें मायच्यो साडयो बा बांदून तियात्र बी दाखोवय अशें म्हणजे आमी कोत्तालीं. वन एक प्ले आनी करूंक लागलें तेन्ना मागीर म्हाका व्हडल्या तियात्रांनी बा चान्स पडलो आनी खेळांनी नाचता हांव. एक फावट हांव रॅमींग नाचलेलें वेर्णेचो खेल तियात्रान. सो म्हाका आवडटा सिंगींगूय करपाक आनी एक्टिंगूय करपाक. सो म्हाका सॅड रोल चड लायक जाता आनी म्हाका सॅड रोल जायते फावट चिकून बरयता तो हांव जाणा हांव कोत्ता अशें. ऑल सेट फॉर टुडे. या ऑल द बेस्ट. या थँक्यू सो मच. मायक ओके. तुमचें नांव? हांव मेवरीक आल्वारीस, रावता सांगोळडा. तर ह्या तियात्रान आयज कितें तुमची भुमिका? ह्या तियात्रान आयज हांव कॉमेडी रोल करता. तर हेजे पयलीं तुमी तेन्ना कॉमेडी रोल केल्लो? वय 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 आमच्या ऑल गोवा इंटर कॉलेज जाल्लें पळय तेन्ना फर्स्ट इयर सेकंड इयर म्हाका बेस्ट कॉमेडियन मेळ्ळा आनी ताच्या उपरांत म्हाका प्रोफेशनल स्टेजीर सर मारियोन घेतलेलो, सर मारियो मिनेझीस. सो ताकाय हांवें कॉमेडी केल्ली. तर आयज ह्या जबाबदार नेशेचो आहा तर हातून तुमकां कितें सांगूं कशें ते रोलाचे प्रमाणे कशें तुका डायरेक्शन? वय डायरेक्शन आमकां चड बरें दिलां आनी रोलूय सरान बरो बरयला. लायक तेच भाशेन एक्चुअली तो सिरियस घोराबो तितूनूच हांव एकलो चेडो आसता आनी एकलो आमी दोगूय कॉमेडियन तोहे. सो आमची भयण माय पाय ते सगळे सिरियस करता तोहे. कॉमेडी करपाक कितें कोर्स ना ट्रेनींग बा कांय ना. म्हणल्यार पयलीं हांव जेन्ना तियात्रान हें जाल्लो तेन्ना सर मासियानो नोरोना सो तेन्ना तेणें आमकां सगळें दिल्लें लायक कॉमेडियन जातलो जाल्यार कशें कितें करूंक जाय, टायमींग तें सगळें, सिरियस रोलाकूय तशें करूंक जाय. आतां फाटीं हांव फर्स्ट टायम प्रोफेशनल स्टेजीर हांवें हिरोचो रोल केला सर पाल सुवारेजाच्या तियात्राक. तर ह्या तियात्रान जे कॉम्पिटिशन जाता कला अकादमी हय हातून कितले फावटी भाग घेतलो? हातून हांवें पयलीं आमी चिल्ड्रन्स तियात्राक करताले. ताच्या उपरांत आतां एक ग्रूप जालें हांव 5 वर्सां. पयलीं हांव सेंटाक्रुजाक घाल्लो मिनी नारावजो सर. आतां हांव ह्याच वर्सा सर हेका येयला जोकी डायस. आयज म्हणल्यार आयज आमचो लास्ट शो. हांवें आयकलां ते भाशेन सगळे शो बरे गेल्या. सो हांव सोजमत आयचोय शो बरो वयतलो म्हणून आमी आमचे सगळे बरे करून करतले आनी शो हावसफूल म्हण आयकलां. प्रेशर म्हणल्यार आतां तितलो प्रेशर येना. पयलीं जेन्ना भितर सरलेले तियात्राच्या फिल्डान तेन्ना सॉलिड प्रेशर येतालो. ना आयज हांवें कांतार कांय घेवंक ना कित्याक फाटाफाट म्हाजी एंट्री आहा सारक्यो ताका लागून हांवें कांतार बा कांय घेवंक ना. कॉमेडियन म्हणटा तो एकलोच आमचो सेल्वी. तेज्यात पावलांनी आमी अशें पळयताले ताका तेज्यात कडल्यान इन्स्पायर करताले बा सगळे आनी आमकां सगळे लायक ओवरऑल ट्रेन केला तो सर मारियो मिनेझीस म्हाका. हय येस ऑल सेट. येस थँक्यू सो मच. बाबा तुम्ही रात दिवस फ्रेंडांगेर कितें करताले म्हज्या पुत्रा? जालें जालें तुका सांगलेलें मरे काय सांगनाका म्हणून. घरा गेली व्हडली पदवी जाली म्हज्या पुताक सांगपाक म्हणल्यार मरे म्हाका मारूंक ना पळय तेका मारला. बाबा
तुका कित्याक मारलो रे आतांच वचोन ताच्या केसांक धरून मारता कोणाची निवडली पोंगी जाली आमच्या पुताक हात लावून नातो दीस येतलो इगोर्जे पाद्री फुड्या नांव आसतलो सोपोन खरे जावंक हांव मागता देव करतलो तुजी सपनां बरी रो गाडी घेवन जात्रेक वयता गाडी घेवन जात्रेक वयता सांगत म्हाका म्हजी बारी वता येगत जाल्यार सांगत म्हाका म्हजी बारी वता गड्डी घेवन जात्रेक झाले 3 वर्सां जालीं म्हाका तीन घेतला हे पावट तो करूंक सोदनासलो आमचो रायटर जोकी डायस आमी ताका सगल्यांनी सपोर्ट दिला ताका आनी करया म्हणून ते हितून आमच्या सपोर्टान तेणी फुडें सरला करपाक तो ना जाल्यार तो मातसो करूंक सोदनासलो ह्या वर्सा चड जबाबदारी पडटा म्हणून आनी तेजो चलोय ना आनी त्या लागून मातसो टेन्शनान आसलो मातसो आनी चलो तेजो लंडनाक गेला हय आमी सगल्यांनी ताका सपोर्ट दिला चडशे आमचे सगळे जाण कोण हे आसा एक्टर्स आसा पळय तेंच्यांनी ताका सपोर्ट दिला ते हितून उमेदीन तो मागीर फुडें सरलो तर करया तर म्हणून लागलो आनी आमी ताका खूब सपोर्ट केला आनी तेणी आमकां सपोर्ट केला अशें आमकां केन्नाच मेळना न्हू अशें करपाक लागून कित्याक हांवूय तितून मातशें कितें शिकलां मातशें स्टेजीर रावपाक लागून पयलीं भियेतालो आनी तेजे कडल्यान हांव मातसो फुडें सरपाक हें रावला आतां स्टेजीचेर आमच्या जोकिटाचेर ऑल सेट या थँक्यू तू बोलला देखून तू बोलला जाऊ गाजर हांव जायना तू बरो ब्युटीफुल दिसता नाका पयली गाजर जाऊ नाका व्हॉट टॉकिंग दॅट माय फोन नो कृष्णच वेट दे नो यू गेट आउट फ्रॉम माय हाऊस बॉय फ्रॉम दिस हाऊस नाउ नो मानवले माझ्या तुका कितें उणे दिसले बट तुझ्या म्हाका सगळें बरें आसा फकत तुझ्या ताळ्यान उंदीर घुसला मिस्टर यू गेट आउट फ्रॉम दिस हाऊस एज सून एज पॉसिबल नाउ या हाऊस हे जावन आसा 49th इयर कॉम्पिटिशन काल अकॅडमी होय हातून तुमी कितले फावटी भाग घेतल्या हांवें म्हाका दिसता 1915-16 तरी जाले म्हाजे शो मेर्शेचेच होय मेर्शेचेच ओके तर ही जबाबदारी तुमचे चड आहा आयज जबाबदारी म्हणजे हितून ही आमची सारकी स्टोरी सस्पेंड आहा पूण हांव तितून इन्स्पेक्टराचो रोल करता तर कितें सांगपाक तुमकां डायरेक्शन घालपाक जोकिमाचे वयर बरयला हे जोकीन ही स्टोरी बरी बरयल्या पूण स्टोरी पयली लोकांक कांयच कळना लास्टाक मागीर गमता हे जबाबदारीन ती सस्पेंड दवरल्या म्हणून तर तुमचे रिहर्सली प्रमाणे थोडे आमकां म्हायती कशें बरी कितले आमी रिहर्सलीक म्हणटा ते सारके फाटी फुडें जाताले पूण टायम टू कोण पावनासले पूण रिहर्सली बऱ्यो ओके जाल्या बऱ्यो जाल्या आनी तियात्रूय आमचे आतां त्या प्रमाणे बरो जातलो ओके जे तियात्र जाता फुडल्या वर्सा 50 वर्सां सादर करतली हय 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 हेजे तुमकां कितले शिकोवप मेळ्ळी मातयेचेर एज कॉम्पिटिशन खूब म्हणजे खूब मेवलें आमकां शिकोवप हेजेर आनी आयज रोल आहा तुजो हाचेर कशें परी तुमी तयारी केला
आयज रोल आहा तो म्हजो इन्स्पेक्टराचो पूण हय हांव तो कितें आहा घरांत कोणी मारल्या ती तेंची मेळना देखून हांव तांकां एक भितरल्यान अशी भायल्यान सोदूंक भोंवता ट्राय करता तांकां धरपाची. तर आनी कोण आहा तुमचे सांगात काय आमच्या सांगाताक ह्या तियात्रान म्हाजे म्हटल्यार मेन हिरोईनीचो रोल करता म्हाजी चेडूं स्मितल हुबले. हय परत येयला. तयारी ऑल सेट फॉर दैट. हय ऑल सेट. ऑल द बेस्ट. येस थँक्यू. म्हजे भयणीचे हांव मुंबयचो हांवें म्हज्या भयणीक गोंयांत काजार केली आनी हांव एकसुरो थिंगा आसता म्हणून म्हज्या भयणीक म्हाका गोंयांत हाडलो आपणाच्या आदाराक लागून देखून हांव गोंयांत येयलो. तुज्या लागीं बिजनेस तूं प्रॉपर्टी कितें आसा? तुजे लागीं बिजनेसूय ना न्हय म्हूण प्रॉपर्टी ना. तुज्या लागीं बिजनेस प्रॉपर्टी ना जाल्यार तुज्या बँक बॅलन्सांतल्यान तपडूक खंयचो दाखयता. आनी म्हाका एक सांग, तुजी भयण आनी दुनियांत मेल्यार वर्सां जाली जाल्यार तुवें तांकां सोदपाचो प्रयत्न कित्याक करूंक ना? हांवें ताका गोंयांत सोदली, मुंबय सोदली. हांवें पुलिशेन कंप्लेन बसोवन दिलें पूण ती म्हाका मेळोंक ना. ती कोणी मेली आसतली. मेली आसतली? मेली जाल्यार तांची बॉडी आजून पासून कित्याक मेळोंक ना? आनी म्हाका एक सांग, तुमची तांची मेरची प्रॉपर्टी आसा पळय न्हय? इन्स्पेक्टर तांची मेरची प्रॉपर्टी आसा पूण हें तुम्हाला कित्याक विचारताय? आमची टीम क्लायबाक सोदपाक गेलेली पळय. इन्स्पेक्टर क्लाय मेवलो ना. हांवें अशें करूंक पावनासलें बाबा म्हाका माफ कर. लुईस यो म्हाज्या बरोबर. नाव इन्स्पेक्टर. तू लुईस हांगा कोण वचपाय? क्लायब हे तूं कितें उलयता? ताणें तुज्या मॉमीक डॅडीक जिवी मारून तुमच्या मेरची आसलेली प्रॉपर्टी पुरून दवरलेली. ना इन्स्पेक्टर, ताणें तांकां मारून आयज तियात्रान कितें आहा तुमचे? आयज तियात्र हो मेरशेकारांचो जो जोकीन बरयलो आसा. वर्साच्या वर्स तो म्हजे कडेन येता आपल्याक 2-3 कांतारां जाय म्हणून. कित्याक जे नोग जे ह्या तियात्रांनी आसता जे परी त्रियो, कॉटेट, दुओ हे सोंपेपणी बरोवपाक मातशे त्रास जाता, कासीक पडटा. त्याच पासून हांव ताका हे नोग जायते फावटी बरोवन दिता. आयज कितली आयज ह्या तियात्रान म्हजी 3 कांतारां आसा. एक कोरल, एक दुओ आनी एक चौको. तुमी ह्या फावटी एक्टींग करूं नाका? ना 7 वर्सां जालीं हांव हे स्पोर्ट्सान पार्ट घेयना. कित्याक जे नवे नवे भुरगे येता ते अशें सजमता आमी आसले म्हणटच तो प्रायज जो आसता बेस्ट सिंगराचो तो मातशा मेळोंक कुस्तार जातालो असो म्हणून. ताका लागून ताका फ्री सोडल्या तांणी बरें कांतारा म्हणून हे प्रायज व्हरूंक. तर ह्या फुडल्या वर्सा 50 वर्सां कला अकादमीक वता तियात्र स्पर्धेक. तर तुका कितें सांगपाक जाय हेजे वयर कितलें शिकोवप लोकांक भुरग्यांक नव्या? म्हाका दिसता आख्या गोंयांक ही पुरी म्हायती मेळोंक जाय 50 वर्सां बसता म्हणून आनी एक बरो कार्यक्रम तयार जावपाक जाय.
जे वरवीं आमची उर्बात ह्या दिसांची वाडटली आनी चडटली आनी जी नवी भुरगीं ह्या पळकाचेर येता ताकाय बरें उत्तेजन मेळटलें. तुम्ही सुरवात केली कॉम्पिटिशनाक तियात्राक? हय, हांवें सुरवात केलेली तेन्ना म्हाका दिसता हांव सिजर ना आमचोच तियात्र मेर्शेकारांचो. तेन्ना त्या तियात्रांत म्हाका बेस्ट सिंगर एवॉर्ड मेळिल्लो आनी सिजराच्या तियात्रांत हांव जायते नाचलां पळकाचेर आनी सेगीत नाचतालो चुकोय नासतना हें कॉम्पिटिशन सुमार 22-24 वर्सां सुमार. आनी त्या उपरांत हांवें तें नाचपाचें बंद केलें. म्हणजे फावंडेशन तुजे कला अकादमींतल्यान तियात्र कॉम्पिटिशन? फावंडेशन म्हजें जें आमचे वाड्याचे तियात्र जाताले फेस्ताचे थंयसर जालेले, पूण ताच्या उपरांत म्हजो एक तियात्र पासून हांवें ह्या कॉम्पिटिशनाक दाखयलेलो आसा कोन्यांचें फारीकपण म्हणून. तातूंत आमकां व्हडलो प्रायज सो मेळोंक ना, पूण ते भुरगे आमच्या गांवचेच वाड्याचेच कलाकारांच्या पावंड्याचेर पावले त्या तियात्रा वरवीं. You are pregnant, Shirley. Congratulations. तू माय जावची आसाय. Really? माय साताल साहेबांनी तुझे मागणे ऐकले. माय आता तू शेमाय सातेली आणि तुझो पूत पाय साकलो. हांव एकदम खुशाल. बोर बी तुमकां सगळ्यांक. थँक यू डॉक्टर निशा. माय आर गा तुका. माझे नाव शानिया सिल्वेरा आणि हांव तालिगांवचें. हांवें ह्या तियात्रान 3 कातरां म्हणलाय. पयलो आमचो ओपनिंग कोरस आनी 2 एक चौको आनी एक त्रियो. तियात्रांनी हांव ल्हानूच आसतना सावन 5th स्टँडर्ड पयले स्कॉलान पार्टिसिपेट केलें, मागीर इगोर्जेनी पार्टिसिपेट करताले कॉयरांनी, मागीर तालिगांव कॉम्पिटिशन सिंगर्स प्रायड तो मागीर करून करून म्हाका संगती मेवली की तियात्रान कॉम्पिटिशनाक कातरां म्हणपाक. आनी तियात्रान कॉम्पिटिशन आहा केन्ना कॉम्पिटिशनाक 5th to 6th स्टँडर्ड 6थाक आसतना ना. पयलीं वर्सां हांवें एक्टिंगूय केली, पूण मागीर म्हाका चड सिंगिंगान फोकस करूंक जाय आसलेलो. सो हांव म्हज्या भावाचे बरोबर डुएट म्हणटालें, दोगांय आमी म्हणटालीं. म्हजो धाकटो भाव. हय ना ना आयज करूं ना, पूण तो म्हणटा म्हाज्या बरोबर डुएट म्हणटा. युट्यूबारूय चॅनल हा म्हाजो, तेतून आमी म्हणला एक डुएट. कॉम्पिटिशनाक कितें तुमकां सांगूं कशें तयारी कशी? हय सो खूब तयारी हा फाटीं. आमचें प्रेजेंटेशन कशें जावपाचें, मागीर उतरां शिकोंक, लिरिक्स शिकोंक, सगळे कातरांची बरे भाशेन विदावट कोणें डब करनासतना आमकां. आनी हार्ड वर्क जायच. मागीर एक्सप्रेशन आर्साच्या फुडल्यान रावन एक्सप्रेशन कशी दिवपाची, ऑडियन्स मामी डॅडीच्या फुड्यान रावन कातार म्हणपाक प्रॅक्टीस जाय. येस कॉन्फिडन्स खूब इम्पॉर्टंट. आनी इट बिल्ड्स ओवर टायम. सो एकूच आतां समज तुवें एक कोरस म्हणलें आनी तुका मेळोंक ना समज थिंक इट एज अ स्टेपींग स्टोन. नेक्स्ट इयरूय तूं हार्ड वर्क कर आनी तुका मेळटलें. एक दीस तरी मेळटलें. फुडलें सर कंटिन्यू करूंक, पूण हांव एड्युकेशनाकूय फोकस करतां. आतां MBA करपाचें आहा. सो दीस इयर म्हाका MBA करूंक जाय. टायम काडटा कित्याक म्हाका सिंगींग सोडूंक नाका. सो केन्ना टायम मेळटा तेन्ना एग्जामी ना बी तेन्ना हांव म्युजीक विडियो काडटा, म्युजीक प्रॅक्टीस करता. हय ट्रेनींग बी कितें घेता? ना ट्रेनींग सो घेवना, पूण हांव वायलन इंस्ट्रुमेंट शिकता. सो हांवें आतां सद्याक ब्रेक घेयलेलो कित्याक म्हाजी फायनल इयर म्हणून, पूण हांव कंटिन्यू करतलें. येस थँक्यू सो मच. She
ओके तुमकां इंट्रोड्यूस म्हजें नांव रिकार्डो डिसिल्वा हांव मोर्जेचो आनी आतां अंकलाच्या तियात्रान जबाबदारेन हांव कांतारां म्हणटा आनी एक धाकटी एंट्री आहा. कांतार कितें सोलो आहा? ना म्हजें कोरलाक हांव ओपनिंगाक आनी मागीर हांव त्रियो म्हणटा एक. कितली वर्सां तियात्रान म्हणल्यार धाकट्यापणार आसलो हांव. फादर लुईस पिंटोन आमकां गांवान काडलेले वयर. तेजे उपरांत मागीर आलेशीन दे मोर्जी मागीर इवन अंकलाक म्हजे 5 वर्स. हय. आनी रोलाच्या बाबतींत कितें आहा तुमकां? रोल म्हजो एक बिल्डराचो रोल आहा धाकटोसो. ट्रायंग टू डू जस्टीस टू दॅट रोल. आनी जे कॉम्पिटिशन जे तियात्र जाता चड कॉन्फिडन्स चॅलेंजींग आसता? चॅलेंजीस म्हणल्यार कितें आमच्या हिंगा पोजिशनींग मागीर आमचे स्पीच डायलॉग्स एक्शन्स सेम आसूंक जाय. कित्याक रावणाच्या तियात्राक आतां आमी नाचतात तेन्ना रावणाक एक डायलॉग दुसऱ्या कडेन घेवन म्हणूंक जाता पूण हिंगा लायटींग लागून या तुजें तें हालता सेट हालता चार्जिंगूय चलता वय सारकें आनी ते एस्पेक्ट्स आसतात न्हू डिफरंट एस्पेक्ट्स आसतात गोंया हे करता ते. सो दीस इज व्हेरी चॅलेंजींग बट जो मनीस हितूंतल्यान वयर सोदता तेका एक्चुली थिएटराचें या म्हणजे तियात्राचें हें कळ्ळें कळटा खंय कितें पोजिशनींग आनी आमचे सर आमकां शिकयतात. ऑल सेट. येस ऑल सेट. ऑल द बेस्ट. थँक्यू वेरी मच. ताणें जायतो वांटो घेतलो गांवान भावार्थाचो रोंपो ताणें रोंपलो. गांवान भावार्थाचो रोंपो ताणें रोंपलो. हीच कूड 7 गायांनी बोललोली पूण जेजूच्या मोगान ती दुगळी सोडलोली. ताच्या गायाचो पोरमोळाके पोरजीत फांकारलोली. पोरमोळान बावाडताची समुदाय घडयलोली. You are pregnant, Shirley. Congratulations. तू माय जावची आसा. Really? माय सातान सायबिणी तुझे मागणे आयकले. माय आता तू शेमाय सातेली आणि तुझो पूत पाय साकलो. हांव एकदम खुशाल. पोरबी तुमकां सगळ्यांक. थँक्यू डॉक्टर निशा. माय आर गा तुका.